Minister Subhash Phaldesai explained how and why the ferry partially sunk when it was anchored at Shorao. Meanwhile, 3 scooters were recovered from the ferry on Monday. Salvage operations started on Monday, the minister stated. ही फेरी आसा ती अँकर केल्ली हांगा आनीक रातचे 11 जेन्ना ऑपरेशन काबार जाली तेन्ना 11:30 तांणी नोटीस केले की त्या जे बॉयन्सी जावपा खातीर थोड्योश्यो टाकी आसतात तातूंत भितर एअर टायट टाकयो त्यो तातूंत भितर वारें आसले नंतर ही फ्लोटींग बोट फ्लोट जावपाक करता खातीर आनी तातूंत भितर तांणी उदक पळयलें आनी नॉर्मली तें उदक वतालें की बारीक बारीक लिकेजीस आसा तातूंतले हे जे डेकावेले पावसाक पडलेले उदक ते थंय सॅच्युरेट जाता आनी ते तातूंतल्यान वचपाक लागले म्हणून ताणें ते बालद्यांनी काडलें उदक काडलें आनी ताजे नंतर ते न्हिदपाक गेले आनी ते त्या फेरीचेरूच ते न्हिदताले मदीं रातचे 2:00 तांकां फेरी हालपा लागली मातशें टिल्ट जाता अशें दिसलें आनी तांकां संशय आयलो की कितें तरी जालां म्हणून ते परत येवन टँकान पळयलें जाल्यार टँक भरलो म्हणजे अर्दो टँक आसा ती बुडपाक लागली म्हणून ते देंवले तातूंत भितर त्या मॅन्युअला भितर आनी तें उदक काडून काडून भायर मारलें तोपर्यंत एक वटच्यान वादळी वाराय आयलो आनी एक वटच्यान उदक आनीक चड भरपा लागलें आनी ते टँकान भितर ते गेले आतां आमकां पळोवपाक जाय ते टँकान गेले कारणान कितें जालें एक सायडीन तो लोड जालो एक सायडीन लोड जातकच ती मातशी टिल्ट जाली टिल्ट जातकच परत आनी उदक सगळें भरलें आनी ती मातशी ड्रिफ्ट जाली आनी भितर गेली सो हे आयज ताजें एक पोजिशन आसा तें वयर आसा आनी दुसरें जे इंजीन सायड आसा तें सकयल गेल्लें आसा हेवी आसली कारणान आनी ती त्या टाकयांनी उदक गेल्ली कारणान सो आमी आतां ते रेस्क्यू करपाक ते साल्वेज करपा खातीर त्यो टिमी आपयल्ले आसात आनी त्यो टिमींतल्यान आयज जेन्ना हांगा मातशे लो टायड जातले ते लो टायड जाता तेन्ना उदका लेवल मातसो कमी जातलो तातूंत भितर 2 टॅक्नोलॉजी पळयतात आमी एक पंटून तातूंत भितर घालपाचो आनी तो मागीर म्हणजे एक सिस्टमांतल्यान वयर काडपाचें तें पोंच्यान वयर येवपा खातीर आमी जसो गाडयेक लिफ्ट लायता त्या प्रमाणे तो पंटून भितर वचून जो टँक आसता तो टँक भितर घालून करपाचें. Like, subscribe and get notified.